आयज जावन ती जात्रा 64वी. हे दिवस सातेरीचे उत्सवान आमकां एकटेन तेवटेन म्हणजे हेजी जाल्या जाग्यांक लागून पणजेन. त्या खातीर आमकां थोडो फटको म्हणजे लोक आमचो कमी जालो. अर्दो तेवटेन उरलो, अर्दो हेवटेन उरलो. आमचे सगळे एक सायडीन सगळे लोक जमा जाता ह्या फावटी. प्रत्येक अशें आमकां केन्नाच हें जावंक ना. ही आमकां फर्स्ट टायम जाला. आमचे खूब हांगा जाता प्रोग्राम खूब जाता. इंत्रुजाक जाता ते करता, पूण सगळे एकठांय रावनूच आसता. म्हणून येता वयता आसतात आमच्या देवळान सगळे. करपाचें कितें आतां तिणीच सांबाळून घेवपाचें आमकां. अर्दो आमचो लोक सगळो पणजेन बसलेलो आहा आनी अर्दे आमचे आमी जात्रे खातीर आमी मातशे रावल्ल्या. उमेद आसताली ती मातशी उमेद कमी जाली. कित्याक ते एक दूख बाकीचे आसपाचे बरोबर इतलो जमा जातलो लागलो पळय तो कमी जालो. इतलेच आमकां चड दुख्ख दिसता. देवी कडेन मागणें कितें थंय आहा पळय तें आमचे सुवाती तेंच्या हेजेर केल्यार पुरो. कित्याक हे इतलें घडलां तें तेणीच सांबाळून घेवपाचें आमच्या गांवचें आनी कोण घेवं शकना न्हू. आमी आतां तिकाच उलो मारता की हें सादें आमच्या सादीन केल्यार पुरो म्हण तें. माझे नाव शशिकांत भगवंत वेळुस्कर. हांव रावपी शिरजाना. सो आयज हांगासर गांवांत देवीचो उत्सव आसा. सो तो कसो उत्सव कितें आसता आनी कशें? उत्सव म्हणजे आमची पालखी. पालखी आमची सकाळ फुडें आरती जाता, सगळी जाता, आरती जाता, जेवण जाता, महाप्रसाद आसता आनी मागीर सांजची मागीर आमची बायलां दिवजा करता एक वटेन आनी मागीर आमची पालखी भायर सरता. हो आमचो कार्यक्रम. सो आतां एक अशी परिस्थिती जाली आहे आतां उत्सवाच्याच वेळाचेर की तुमचे लोक खंय तरी गांवच्या अस्तित्वा खातीर उरचे, गांव सांबाळून उरचो म्हणून पणजे आझाद मैदानाचेर मोठ्या प्रमाणात धरण्याक बसल्या. परिस्थिती म्हणजे कितें जालां तेणें मुद्दम केलां पर्पजली. आमकां हें नाका आनी हें करीत जाल्यार आमच्या गांवांत इवाड जातलो आनी गांवांत कांयच बरें उरचें ना. खूब त्रास जातले आनी आतां कळचें ना ते थोड्या तेंपान कळटलें. मागीर तेजो पयलींच आमी प्रिकॉशन कित्याक घेवचें न्हू म्हणून हो इतलो इशू जाला. तुमी बीन वचून हांव वचून येयलो 2-4 फावटी येयलो कंटिन्यू आसा आनी वयतलो. कित्याक कारण आमकां 2 कडेन लक्ष दिवचें पडटा. हांगा पालखी थंय तर तें आमच्या लक्षान परत परत आमकां हुस्को आसा. हें केन्ना काय जाल्यार पुरो जाला आमकां अशें. पयस जावंकूच जाय हें आनी ताका उपायच ना दुसरो आनी तें पर्याय ना ताका कांयच ना. तें जावंकूच जाय 100%. नेमकें अशें कितें केलां? कितें नेमकें म्हणजे काय न्हू, तो वयर दोंगर पळय आसा तो स्लोपी आसा. जितलो स्लोपी आसा तेज्या प्रमाणे प्रत्येक त्या हेजें उदक येतलें पावसान तें सगळें लोट कसो जावन आमची घरां सगळीं वयतलीं आनी मागीर माती चिट्टली सगळी. आनी तो बांदकाम केलें म्हणटकच मागीर घाणय आमकां मेळटली ह्या कारणाक ना. ताकाच लागून आमकां तें कांयच नाका. आनी निसर्ग वयता तितून एक हवामान इतलें बरें येता किंवा आमचें ग्रिनरी आसा तें सगळें काबार जातलें. आमी कोण हॅपी कशें ना. आमचेर एक संकट कशें कोसळिल्ल्या भशेन आसा सद्या तरी. एक खंय तरी उत्सव आनी ती प्रथा आसा ती ना. करची पडटा. उत्सव कांय करूंक मेळना न्हू. कारण उत्सव हो जावंकूच जाय न्हू. ते नेमान करचे पडटा सगळे गजाली. सो तुमचो हो लढो जो आसा म्हणजे आझाद मैदानात चल्ला हो चालूच उरतलो ना 100% हो चालू उरतलो. कोण रावचो ना घरात. हे पालखी जातात लोक सगळे धांवतले आसतात. तर आमी आशिल्ले आयज पाळ्या शिरगांव वाठारांत आनी आयज ह्या गांवची ग्रामदेवी सातेरी देवीची हांगासर पालखी आशिल्ली आनी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता ही पालखी
घरान घर भोंवता आणि ह्या पालखेची लोक पूजा करतात, त्याच प्रमाणे घोटी भरतात. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की एके वाटेन ह्या गांवचे लोक ह्या गांवचे अस्तित्व तिगोवन दवरपा खातीर जे कितें 39A सेक्शन आहा ह्या सेक्शना खाला ह्या गांवच्या वयर जो दोंगर आसा तो दोंगर राखून दवरपा खातीर ते झूज मारतना दिश्टी पडटात. आणि दुसरे वाटेन जे लोक जे गांवान आसात ते हांगासर पालखेची पूजा करतना दिश्टी पडटात. म्हणजेच गांवचे अस्तित्व तिगोवन दवरपा खातीर कशा प्रकारे कशे तरेन गांवच्या लोकांक संघर्ष करचो पडटा हेचे हे एक जितें जागतें उदाहरण हे जावन आसा. खुबशे लोक, अर्ध्यापेक्षा अधिक लोक हे आता आझाद मैदानाचेर थंय लढाई मारतात, झूज मारतात गांवचे अस्तित्व राखपा खातीर. आणि दुसरे वटेन गांवच्यो ज्यो परंपरा आसा त्यो तेका खंड पडपा जायना, त्यो चालूच उरपाक जाय. म्हणून हे लोक जे काय थोडे लोक आसात ते हांगासर पालखेची पूजा करतना दिश्टी पडटात. लोकांनी सांगले की चडशे लोक थंय आसल्या कारणान हांगासर आयज कमी गर्दी आसा, लोकांची संख्या तितली ना. मात गांव म्हटलो काय संघर्ष हो आयलोच, संघर्ष हो पांचवेक पुजिल्लोच आसता. आणि ताजेच हे मूर्तिमंत उदाहरण जावन आसा. लोकांनी मागला ह्या देवी कडेन की जे गांवाचेर संकट आयला ते संकट दूर जावचे, ते पयस जावचे आणि हो गांव परतून एक फावट सुखा समाधानान आणि गांवचे सगळे लोक हे खोशयेन हांगासर रावचे अशी मागणी लोकांनी देवी कडेन केल्ली आसा. पाळें शिरदोनच्यान हांव विश्वनाथ नेने आणि म्हाज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन नयनेश द वॉयसा खातीर.